आणि आयज कोवळे पंचायतीन जे जाग्यार आयज गुलामगिरी म्हणटा ते अजयान सांगले तशें गुलामगिरीच्यान ही हे जेन्ना ते आमी जेन्ना भायर आमकां इंट्रोड्यूस करतात तेन्ना गुलामगिरी आनी राचारींच्यान असो मतदारसंघ म्हणटा ते मतदारसंघान आयज स्वाभिमान जागोवपा लागून हांवें फॉर्म भरलेलो आसा. आमी दाखोवपाक सोदता की हांगा स्वाभिमान आजून जितो आसा म्हणून. आयज पर्यंत तेजे अगेन्स्ट जे कोण झगडले आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना लोक सांगता आमकां तेजे अगेन्स्ट जे कोण झगडले इवन कोणें एड सुद्दां दिली तेज्या व्हडली जाल्यार तेणें तेजो बॅकबोन मोडलेलो आसा. म्हणल्यार खंयच्याय बिझनेसान जर कोण आसा ताका तेणें सोंपयल्लो आसा. आपले फुडें पांया कडेन 10-10, 15-15 वर्सां रावन सुद्दां जॉब मेळना जाल्यार तेजी दार उगडपा जाय हे तरेन अशी गुलामगिरी धरलेली आसा. हे राजेशाहीन जगलेल्या सारकें दिसता आनी हे घुस्मट सगळ्या लोकां मदीं आसा आनी ही घुस्मट भायर काडपा लागून हांवें जो फॉर्म भरलेलो आसा आनी लोकांचो तसोच सगळे जे देव देवत आसा तेंचो सगळ्यांचो साथ घेवन आयज फुडें सरता. लोक सांगता भितरल्यान की आमी हे फावटी ताका दाखोवंकूच जाय ताका हारी दाखोवंकूच जाय म्हणून. हे खंय ना खंय तरी आमकांय उमेद दिता आनी जे लोकांचे स्वप्न आसा ते आमी पूर्ण करपा लागून फुडें गेल्ले आसा.